नमस्कार. आज आमच्यामध्ये असतात सत्तरीचे सुपुत्र आणि इतिहास संशोधक तसेच रणमाले ह्या विषयाचेर बरेच कितें जाणपी आमचे झिलू गांवकर सर. आयज तुमकां विचारता की आमी पळयता की करंजोळ गांवांत आगळे वेगळे असे चौरोत्सव पळोवपाक मेळटा आणि ह्या चौरोत्सवातून अशी गेली कितलींशीं वर्सां ही परंपरा चलत येयल्या. त्या बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें आसा? चौरत्सवाची परंपरा म्हणटाना तशें पळोवपाक गेल्यार चोर संबंद आमचे सत्तरीभर पळोवपाक मेळटा. पण झरमे गांवचे चोर आणि करंजोळ गांवचे चोर हे सिमिलर आसात. अशे चोर आनी बाकी गांवांनी जायना. ही परंपरा जेन्ना आमी पळयता तेन्ना बारीकसाणेन अभ्यासाच्या नदरेन आमी जेन्ना पळयतात तेन्ना आमकां दोन तरांचे चोर पळोवपाक मेळटा. एक म्हणल्यार ताळ्यांचे चोर जे पानां न्हेसतात ते, आणि दुसरे व्हण्यातले चोर. हे व्हण्यातले चोर फकत करंजोळ आणि झरमे ह्या दोनूच गांवांनी पळोवपाक मेळटा. जेन्ना ह्या चौरत्सवाची आमी पाळां म्हणून सोदीत वतात तेन्ना ज्यो आमकां आख्यायिका आयकूंक मेळटात किंवा परंपरेन चलत आयिल्ल्यो जे काणयो आसात थळाव्यो, त्यो आमकां आमच्या आदीम संस्कृती कडेन घेवन वतात. करंजोळ गांवचो जो चोर आसा तो चोर सोदता सोदता आमी सामके आदीम काळ म्हणजे शबरवंशीय लोक जे हांगासर आशिल्ले जांकां आमी हेबर अशें म्हणटा त्या हेबरा मेरेन आमी पावतात. आणि कदाचित त्या हेबरांचे यादीन किंवा त्या हेबरांचे जे शिरकाण जाले तांकां मारले त्यांचेर मेळिल्ल्या जैताचो हे प्रतीक म्हणून कदाचित तो हो चौरत्सव मनयतात अशें म्हाका दिसता. म्हणजे अभ्यासाच्या नदरेन दिसता. कारण करंजोळ गांवा संदर्भानच आमी पळयता तेन्ना आमी जे आतां हांगासर उबे आसा थंयच्यान बरोबर सादारण 500 मिटराचेर हेबरांचो वाडो आसा. ताका हेबर वाडो असो म्हणटात किंवा हांगाचे थळावे भाशेंत तांकां हेबाड अशें म्हणटात. आणि सादारण म्हाका दिसता हे 25 आनी 38 वर्सां पयलीं जेन्ना हांव फर्स्ट टायम हांगासर आयिल्लो तेन्ना त्या हेबरांचे जे घरवण आशिल्ले ते थंय आसले. आतां आसात काय म्हाका खबर ना, पूण हांवें 3-4 घरांचे घरवण पळयल्ले. हाचोच अर्थ ह्या गांवांत पयलीं हेबाड आशिल्ले, कारण लोकूय सांगतात आणि पुरावो म्हणून आमकां ते घरांचे घरवण पळोवपाक मेळटा. जाल्यार ते हेबाड गेले खंय हो जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना हांगासर एक जी आख्यायिका आसा ते आख्यायिकडे आमकां ती काणी घेवन वता. अशें म्हणटात की हेबड हे लोक मातशे अशे थोडे क्रूर वंशीय आशिल्ले किंवा रानटी आशिल्ले, आणि हे जे नवे लोक आयिल्ले खरें म्हटल्यार ते हेबड हांगासरले मूळ, आणि मागीर आयिल्ले हे लोक जांकां आमी गावडे म्हणटात किंवा करंजोळचे गांवकार म्हणटात ते मागीर आयिल्ले अशे ते लोक सांगतात. पण हांगा आयल्या उपरांत त्या हेबरांचे बायलांकडे पळोवपाचो दृश्टिकोन मातसो वेगळो आशिल्लो. कदाचित ते आदिवासी आशिल्ले ताका लागून आसूं येता किंवा वेगळ्या कारणाक लागून. आणि अशें म्हणटात की बायलांकडे वायट दृश्टीन पळयताले, आणि एकदां खंय ह्या गांवचे एके चलयेक तेंच्यांनी खंय तरी आडायली. तेन्ना हो सगळो गांव एकठांय जालो आणि तांणी ठरयलें की जर अशेंच जाय जाल्यार आमच्या बायलांचे ते अत्याचार करतले. त्याच्या परस एक तर आमी हांगाच्यान वचपाचे किंवा तांकां तरी धांवडून घालपाचें. तेन्ना त्या सगळ्या लोकांनी ठरयलें की आमी कित्याक वचपाचे, आमी शूर योद्धा, आमी तांकां. आणि तांच्यांनी तांकां आपयले आनी तांकां तांचेर हल्लो केलो अशें म्हणटात. खूब काणी हांव तेजे भटू गावडे तळये वयलो जाणटो तो आतां ना, ताणें म्हाका सांगिल्लें हे खरें की तांकां आमी आपयले आमच्या जाणट्यांनी, तेंच्यांनी म्हणल्यार तांच्या जाणट्यांनी आपयले आणि रातच्या वेळार तांचे शिरकाण केलें, तांकां मारले, आणि जे कोण उरले ते हांगांतल्यान गांव सोडून म्हणजे तेंचो कोणच हांगासर उरलो ना. सो म्हाका दिसता त्या जैताचे याद, त्या युद्धांत मेळिल्लें जैत आनी ताची याद म्हणून कदाचित हो चौरत्सव मनयतात अशें आसूं येता. दुसरें म्हटल्यार पळयलें की आमी करंजोळ आणि झरमे ह्या गांवांत जे चौरोत्सव जाता, झरम्या 3ऱ्या दिसा जाता आणि हांगा 7व्या दिसा. अशा टायमार कितें साम्य पळोवपाक मेळटा तेजें कितें आसूं शकता? त्याची परत एक काणी आसा. ताची काणी आसा की ह्या गांवांत एका टायमार नेमको तुमी वर्स खंयचे बी म्हणल्यार सांगूंक कळचें ना, पण ह्या गांवांत मनीस बळीची प्रथा आसली आणि ताजे पुरावे मेळटात आमकां हांगासर. आणि जातालें कशें, मनीसबळीची प्रथा दर वर्सा
एक मनशाचा बळी दिवप. आणि तो एकाच घरातलो न्हू, गांवांत जितली घरां आसा त्या घरांचे नंबर ठरलेले आसताले, कोणूय एकट्याचो दुसऱ्या बळी अशें करून ते रोटेशनान येताले. तर एके वर्सा अशें जालें की एक नवोच भुरगो लग्न जाल्लो, झरम्याची चली. आणि ती चली लग्न जाल्या उपरांत जालें, संवसार चलता, पूण शिगमो लागीं येवपाक लागलो आनी ताका जी बळी दिवपाचो टायम लागीं येयलो तेन्ना गांवांची बायलां ताका कितें कितें उलोवपाक लागली. म्हणजे सर टोंट मारप, आगो बरे तरेन न्हेसोन राव, फुलां माळ अशें. ताका तो डावट येयलो, हें जालां कितें काय, ही आमकां इतले दीस म्हणनासलीं, आतांच कित्याक म्हणटा. बरें केंस उगय, बरें सजोन धजोन राव म्हणटकच त्याने आपले मायक विचारले. आनी मजा अशी, त्या घराण्या त्या वर्सा एकटोच तो भुरगो, म्हणजे ते बायलेचो घोव आसलो, बाकी आनी त्या फॅमिलीक कोण नासलो. सो त्या वर्सा ताचो नंबर आसलो, म्हणजे ताका बळी दिवपाचो. आनी हें जेन्ना ताका कळ्ळें तेन्ना ताचेर आकांत येयलो. आनी हें सगळें खबर आसतना तुवें म्हाका हाडल्या लग्न करूंक, म्हणजे म्हाका 10 म्हयने सुद्दां संवसार करूंक मेळना, म्हणजे कोणी तरी म्हाका त्रासान घातले. म्हणून ते हांगासून उठून झरम्या गेले. आणि झरम्यात त्याच दिसा खंय गांवांत लोक मिटींग आसली, ते सरळ मिटिंगेन गेले. आणि ज्या लोकांनी लग्न ठरयले, जे गावणगे असले, हांकां चौगुले म्हणटात, तांकां ताणें सांगलें की म्हज्या गांवाक बळी दितात, मारतात दोन. हें तुमकां खबर आसलें न्हू त्या गांवांत बळी दितात म्हणून, जाल्यार तुमी म्हाका कित्याक लग्न करून दिलें. सो आतां आपूण थंय वचना, आपूण तोय मरतलो न्हू, आपणें तरी कित्याक रावप म्हूण. सो आपूण हांगासर जीव दितले आनी देवळान जीव दितले. ही म्हाका काणी त्या बटू गावड्या ताणें सांगितली. सो त्या लोकांचेर आकांत येयलो की आतां करप कितें. आनी ती चली तर त्या देवळांतल्यान भायर सरपाक तयार ना. ते म्हणपाक लागले आपणाक तुमी कांय सांगूंक नाका, तुमकां जर हें करूंक जाय जाल्यार तुमी म्हाज्या बरोबर कर्नाळे येया. आणि मागीर ते गांवकार चौगुले कर्नाळे येयले, हांगातले लोक एकठांय जाले आनी तांच्यांनी मागीर मिटींग घेवन ते थारायलें की ताका वर्सूय जावंक ना आनी तुमी तेज्या गांवाक बळी दिवं नाका. बळी दिवं नाका दुसरो कोण तयार जातलो, कोण जावचोच ना. म्हणून तेंच्यांनी देवाक खंय प्रसाद लायले आनी सांगलें खंय देवा आमकां माफ कर की आमी अंदू 2 पांयाचो बळी तुका दिवंक शकना, सो आमी 4 पांयाचो बळी दितात. आनी देवान तें मानून घेतलें. आनी त्या वर्सा साकून मनीस बळीच्या जाग्यार, म्हणजे 2 पांयाचो मनीस न्ही, त्याच्या जाग्यार 4 पांयाचो बळी दिले, म्हणजे 2 कोंबे मारतात त्याच्या बदला. आणि तो बळी ताका पावयतात त्या वाठाराक किंवा जाग्यादाराक कोणाक पावोंक जाय. आणि त्या वर्साच्यान त्या गांवाचे रिलेशन आसात ते बरें. आणि मनीस बळीची आसली बंद जाली. खूब महत्वाची गजाल, एक बायल कितल्याशा वर्सां फाटी मनीस बळीची प्रथा बंद करता. हे खूब महत्वाचे आनी ताजे हेच्या कडेन संबंध आसा ह्या आयच्या उत्सवा कडेन. तुम्ही आमकां हांगा आमचे चोरो उत्सव जाता करंजोळ गांवांत, तशेंच झरम्या गांवा बद्दलचे चोरो उत्सव जाता, त्याच्या बद्दल बरी माहिती दिल्या बद्दल तुमचे देव बरें करूं. तुमकां बी देव बरें. धन्यवाद.